Farmers in Koti have asked the government to expedite the disbursement of agriculture subsidies under various schemes, citing delays at a crucial stage of farming season. With erratic monsoon conditions and increasing cultivation cost, farmers say timely financial assistance is essential for irrigation, crop protection, and other agricultural activities. माझं नाव पांडुरंग शंकर गावडे. ओके, तुमचें नाव कितें? माझं नाव राजू नारायण सतरकर. ओके, सो म्हाका एक सांग, आता सगळें वत पडलां आनी तुमी इतली मेहनत घेतलेली आसा, सो ह्या वताचो कितें तुमकां लुकसाणी बी जाता तशी कितें? पळय, पयलो म्हणल्यार आमकां आरोग्या पयलें ह्या वत जें आसा तें हानिकारक आसा. हय, आमकां जेन्ना हानिकारक आसा तेन्ना झाडांक तें निश्चितूच हानिकारक आसा. हय, झाडांक आमी दिसाक 2 वेळा शिंपताले, पूण ते 2 वेळा शिंपोवन सुद्दां उदकाचो तेजो असर कांय पडना. उदक घातलें की जप्प करून सुकता. आनी हांगासर उदकाची टंचाय आसल्या कारणान आमी तें गाडयेन उदक हाडटा, टँकरान उदक घालता. तें मागीर सकयल दवरून तें मागीर वयर पावपाक जाय उदक. सकयल आमी टँकराच्यान वॉटर पंप लायता, हय, म्हणजे पेट्रोलाचो पंप, आनी त्या पंपान आमी इंडिविज्युअल लेवलाचेर आमचे खंय खंय जो जागो आसा थंय व्हरता आनी थंयच्यान मागीर बेलनां भरून आमी मागीर तें कळसुल्यान तें शिंपता. ओके. हे आतां रोंपे जेन्ना तुमी किल्लोन काडटा, हे रोंपे हांगासर तुमी किल्लोन काडटा काय? रोंपे आमी ह्याच जाग्यार किल्लोन काडलेले, जवळ मेच्या 12 तारखेक काडलेले आमी. हय, म्हणजे किल्लोन कित्याक काडले, एक्चुअली ते मुळार मुळार घालता जाल्यार इतकें शक्य ना तें उदक हाडून शिंपपाक. हय, पूण एके कडेन 1000 भर मुळ दोणे काडप आनी ते दोणे मागीर सादारण एक 10-12 दीस जातकीर आमी ते दोणे लावप. आनी दोणे म्हटल्यार कोपां. कपांनी तुमकां कित्याक काडचें पडटा हें? कोपांनी म्हणजे उदक मातशें कमी लागता. ओके, मागीर बी जाली बी ही खंय तरी वेगळीच म्हणजे नवी कशी नवी दिसली नवी स्टायल. म्हणजे आतां कितें उदक तर रोपयेक जर लॅम्प मारून जर बी घातली जाल्यार ताका उदक सादारण एका 1.5 लिटर तरी लागता. एका म्हणल्यार आमकां थोडेंच लागता. एक सगळ्या रोपयां एक कळसूल घालता, एक कळसुल्यान जवळ 500 रुपया दोणे आमचे जाता, शिंपोन जाता. म्हणजे कशी तरी तुमकां आयडिया करून ते तुमकां करचें पडटा. नाजाल्यार तें शक्य ना. सो मागीर आतां हो आख्खो मळो तुमकां फूल तयारी करता म्हणसर अदमास कितलो टायम लागता? सादारण आमी हांगासर तयारी करपाक सादारण मार्च म्हयन्याक 2 महिने झाले. मार्च एप्रील हय. 2 म्हयने फूल सामकें आमी फक्त निवळ करपाकूच केलां. निवळ करपाक. म्हणजे झाडी मार, निवळ कर, उजो घाल, जागे रेडी कर, अशें करून 2 म्हयने आमकां वयता. सादारण 2 म्हयन्याक आमकां जर मान्याचे हिसपान जर आमी काम केलें सादारण म्हाका दिसता 2 लाखांत एकता अशें खर्चाकूच. त्या शिवाय पेट्रोल लागता, बुश कट करता त्या मशिनान आमी कट करता, पण तें सादारण पेट्रोल, मशिनाचो कॉस्ट. मशिनां आमचें आसल्या कारणान आमकां तो मशिनाचो कॉस्ट ना, एक फावटी आमकां लागता. पूण पेट्रोलाचो कॉस्ट, ऑयलीचो कॉस्ट हो सादारण आमकां कांय न्ही म्हणल्यार 50,000 ऑयलीक आनी पेट्रोलाक सुमार आमचे वता. म्हणजे सगळें निवळ करता म्हणसर जवळ जवळ अदमास तुमकां 2-2.5 लाख सामको 2-2.5 लाख तुमकां जाग्यार घालचें पडटा जमनीक. आनी मागीर कितें रोयता तें किल्ललें जाल्यार तें तुमचें. बरे भशेन सगळें जालें जाल्यार आमचें. हय. नाजाल्यार रोग बी लागता न्हू, बरोबर. फवारणी मारची पडटा. सध्या आमकां कांय करूंक मेळना, वत पडल्या कारणान कांय फवारणी बी कांय मारूंक मेळना. मेळना. सो म्हणजे खंय तरी एका भुरग्याची काळजी घेता तशी तुमकां रोपयांची काळजी. सेम तशी भुरग्याची जो मेरेन तुका 5 वर्सां भुरगो जाय पर्यंत जशी काळजी घेता तशी बरी ह्या रोपयाची सादारण 1-1.5 म्हयनो इतकी काळजी करूं जाय, नाल्यार ते रोपयेचो तुका डावटफूल. आनी आतां कितें, आतां ह्या एकात आमकां अशी इतको प्रॉब्लेम जाला की आतां 1.5 म्हयन्याचो जाग्यार आमी पावस येच्यार 1.5 म्हयन्यान सोंपतालें हरशीं काम. पूण आतां आमकां परत तांकां सुरवातीक जो प्रोसिजर करचो पडटा, उदक घालून शिंपचें पडटा, तें परत आमकां करचें पडटा. परत डबल म्हणजे 1.5-3 म्हयने जाय ते येयल्यात आमकां हांगासर. ओके. म्हाका एक सांग, मागीर हांगासर जनावरां म्हणू नाका, मागीर गोवे रेडे, साळी, साळी, गोरवां, ते आमी कंपाऊंडाक भायल्यान नेट मारला. नेट सादारण आमी जवळ जवळ 40,000चे नेट टोटल एरियेक मारला. ग्रीन नेट जें दिसता तुमकां आतां ते सबंद 40,000चो खर्च तेका टोटल निवळ. तो तुका आनी कितें तुका कांय ना. त्या शिवाय बाकीची वंय केल्या जाल्यार फूट मारून ती लाकडाची, म्हणल्यार ती चड तेजे कॉस्ट ना, पूण ती हांगासर एवेलेबल आशिल्ली ती वयलीं झाडां कट करून ती लायल्या. ओके. म्हणजे आतां जवळ जवळ आतां तुमी हे रोपयो लायिल्ल्यो आसा, म्हणजे जर तर उत्पन्न जर तुमकां देवा कृपेन बरें येयलें जाल्यार तुमी सालवार. हय, तर उत्पन्न हें डिपेंड्स अपॉन पावसाचेर. पावसाचेर मागीर फ्रुटाक येवं जाय. झाड जालें म्हणून जायना, ताका फळ येवं जाय. फळ येवन तें तिगो जाय. आतां फळ तिगतलो जाल्यार दोन आहा. ताका रोग म्हणल्यार आतां मूस आसा न्ही, ते मूस लागले काय तवशा जर मूस लागता आनी आमी मार्केटांत घेवन गेले तवशें म्हणल्यार तें बरें न्ही. एक्चुअली तवशें बरें तें, फक्त मूस लागता ताका, तें पेड्यार जाता.
तेजे नंतर ह्या आमकां तवशिणीचो आतां हें मार्केटाक गेल्या नंतर मार्केटाक पयशे मेळों जाय, सगळ्यांचे वांगडा जाय जाल्यार तसो कॉस्ट मेळना ताका. मातशें मागीर व्हरून तेमचें अर्द म्हारग अशें घालता तशें घालपाचें. आतां पळय ह्या टायमार जर आतां अशें मेळत जाल्यार ताका रेट आहा. ओके, सरकाराचो कसो कितें तुमकां पाठिंबो आसता? एग्रिकल्चराचो पाठिंबो आसा, पूण एग्रिकल्चराचें आतां जर तुवें फाल्यां आतां साऱ्याचें सार धरया, आमकां जर कितें फेसिलिटी मेळटा जाल्यार आमकां आतां येवन आमकां एग्रिकल्चराचो फेसिलिटी कांय ना. ह्या वर्सा गेले जाल्यार फुडल्या वर्सा एग्रिकल्चराचो आमी हांगासर आतां पात्रांवान बोरहोल मारपाचो हें केला. पूण आतां ती केन्ना जातली ती पळोवपाची. ती बोरहोल हांगा जालें जाल्यार आमकां उदकाची जे गाडयेन उदक हाडटा तितून आमकां थोडेफार सवलत मेळटली. तुमी कितें म्हटलें की एग्रिकल्चराची फेसिलिटी ज्यो आसा ह्यो तुमकां खूब लेट मेळटा. सो ह्यो जर तुमकां ताबडतोब जर मेळ्ळ्यो आसत जाल्यार हेजो तुमकां फायदो जातलो? भरपूर फायदो जातलो. हय. आतां सबसिडी मेळटा आमकां, साऱ्या सबसिडी मेळटा, पूण सारें केन्ना परत आमी फुडल्या मार्च्या पयलू जर बिलां जर सबमीट केली जाल्यार सबसिडी पडटा. ऑन द स्पॉट सारें हाडटा तेन्ना आमकां सबसिडी मेळत. ह्या टायमार आमकां कितें जाता प्रॉब्लेम, हातीक पयशे कमी आसता आनी तितूंत त्या टायमार जर ऑन द स्पॉट जर आमकां एग्रिकल्चराक जर सबसिडी दिली जाल्यार आमकां थोडे पयशे बचत जाता. मागीर मेळटा रे, पूण मागीर मेळोन तें कशें आतां परत प्रोसेस करूं जाय, सगळें फॉर्म भरूं जाय, डिपार्टमेंटाक दिवं जाय, तेजी बिलां जर लावूं जाय. आनी हे जर बील बी खंय तर मिस जालें जाल्यार तें परत बील मेळना तें, मागीर ती सबसिडी मेळटलीच ना. आतां ही कसली फाल्यां बोरवेल म्हूण फेन्सिंग करपाचें तें ऑन द स्पॉट ना. आतां आमी हांगा रोयता, ह्या स्पॉटार येवन तर आमकां गव्हर्मेंटान एग्रिकल्चरान जर सर्वे करून जर आमकां ऑन द स्पॉट दिली जाल्यार म्हाका दिसता तेजो खूब फायदो जातलो. म्हाका तसो न्ही, आमकां खूब लोकांचो फायदो जावंक शकता. सीएमा कडेन कितें मागणी आहा तुमची? कडेन एग्रिकल्चरच्या संदर्भान जर करता जाल्यार ऑन द स्पॉट सीएमान आमकां कांय तरी तरतूद करची. आनी ह्या वेळार आतां मळो जर आसा पावसाच्या उदकाचो इतको टंचाय जाल्यार प्रॉब्लेम जाला की सादारण जर तुका उदकाचो खर्च आमकां जर एक 50,000 येतालो जाल्यार सादारण 1 लाखा पावता. सगळ्यांकूच, आमकां तसो न्ही, पावस नासल्या कारणान. ह्या लेवलाचेर सीएमान जर आमकां सगळ्या एग्रिकल्चरिस्टच्या कारण मळेकार जे आसा खास करून, हेजे पयलीं मळेकारां खातीर 5,000ची स्कीम काडलेली, खूब मळेकारां मेळ्ळी, आमी घेतली तशी. तर ह्या प्रकारची जर ह्या वर्सा दुश्काळ हो सादारणपणी, ह्या वर्सा जो पावस नासल्या कारणान दुश्काळ, ह्याच पिकेचेरच न्ही, फुडल्या पिके सुद्दां म्हारग पडटले. म्हणून सरकारान आमकां ह्या लेवलाचेर जावं खास करून सीएमाक हांव रिक्वेस्ट करता की ह्या लेवलाचेर आमकां जर कितें मेळटा तरतूद करून जर कितें दिवपाक मेळटा जाल्यार फेसिलिटी आमकां दिवची, अशी तांकां आमी सगळ्या एग्रिकल्चरच्या मळेकारा वतीन सगळ्यांच्या वतीन हांव तांकां विनंती करता.